लोकांक शिवोलेंत मायकल लोबोची बायल जिखली जाय जाल्यार लोक मतदान करतले. कोणें सांगलें कोणें कितें केलें म्हूण मतदान बदलपाचें ना. आमी लोकांची कामां करूंक भायर सरल्यात आनी काम करप्यांक लोकांचो तेंको आसा. रिकार्डो डिसोजाक कोणाक सपोर्ट करपाचो आसा ताका करुनी, आपल्यांक फरक पडना. रिकी वा हेर कोणें सांगलें म्हूण वोट बदलना म्हूण मंत्री मायकल लोबो उलयले. रिकीक निवडणुकेक उबो रावता सुद्दां जाल्यार रावुनी कांय हरकत ना आनी फरकूय पडना म्हूण मंत्री मायकल लोबो मुखार उलयले. बीजेपीच्या ऑफिसाचे भायर फोटो काढून येतो दिल्ली. फोटो काढपाक कोणे वचून जाता? एनीबडी कॅन गो एंड क्लिक. त्यांनी एक स्टेटमेंट केला की घेऊन येईन शिवोलेन सुद्धा इज अ व्हेरी क्लोज फ्रेंड. रिकीच्या अगेन्स्ट हांव कांय उलयना. आनी तो जो तर इलेक्शनाक बसता जाल्यार ताका बसोनी शिवोलेन मांद्रेकाराक न्हू आनी कोणाकूय सपोर्ट करता करुनी आमकां कांय फरक पडना. आनी रिकीक कितले इन्फ्लुएंस शिवोलेन आहा तितले तेणें वरोन मांद्रेकाराक आनी कोणाक सगळ्यांक आहा तितले लोकांक दिवनी कोणाक सपोर्ट करता तितले. लोकांक जो तर मायकल लोबोची बायल जिखलेली जाय थिंगा जाल्यार लोक मत मारतलो आनी मारी नाल्यार आमी घरा आसतले. तितून कांय फरक पडना. पूण लोक कित्याक मत मारतलो आमकां? आमी काम करता. वी वील गो देर एन्ड डू द वर्क. आमी हिंगा घरा रावन काम करचे ना. आमी थिंगा वयतले आनी काम करतले. आनी लोकांक तेंच जाय. कोण काम करता तो मनीस जावं. रिकीन सांगले म्हणून वोट चेंज जायना. हो आनी कोण येयलो आनी सांगले म्हणून वोट चेंज जायना. वोट चेंज जाता टू पीपल ओन. But why the party, which knows that you are the candidate, you are the minister, is entertaining Ricky? It's not about entertaining Ricky. There are a lot of other people also going. Party cannot stop anybody from coming. It's a national political party. Same as Congress or any other party. So many people go and meet the leaders. So they will talk to them. Because every person is important for a political party. So they go, anybody can go and meet. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगावकर म्हापशे.